बाब आयज तुमचे ऑलमोस्ट सगळे कॅन्डिडेट्स फायनलायज जालेले आसा आणि तुमच्या बरोबर तुमच्या पॅनलाचे कॅन्डिडेट्सूय आसा. आतां कशें पळयता तुमी? इट्स 13 कॅन्डिडेट्स, 6 पोस्ट. I am happy to lead the panel with the support of my brother Chetan Desai, Akbar Mullah, Vinod Phadke, Suraj Lotlikar, Anand Naik, Vipul Phadke, and I am confident that our panel is going to win the election. All 6 posts? All 6 with good margin. फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन जाला पळय तशें स्टेटमेंट्स कमिंग फ्रॉम your group side, their group side. How do you see this? Those are the opposition camp, they pressure tactics. काय तुमकां न्ही ते तशेंच करतले कळ्ळें. बट आय विश देम ऑल द बेस्ट बिकॉज दिस इज डेमोक्रेसी. डिफरन्सीस ऑफ ओपिनियन आसतलेच न्ही. You still believe that you have the number game? एब्सोल्युटली. मग सांगलें न्ही म्हज्या बरोबर म्हजो भाव आसा चेतन देसाय, विनोद फडके, अकबर मुल्ला, सूरज लोटलीकर, अनंत नायक, विपुल फडके. तुमकां सांगलें फाटल्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी तुमी एक महारथी म्हणून वर्ड यूज केलेले. अजूनही म्हणटा तुका महारथी तुकोड्यान आसा. रथी महारथी ते नाव आय विल से पिलर्स म्हणून पिलर्स ऑफ GCA. दे टूक इट महाभारताक गेले. महाभारत म्हणनाशिल्लो हांव म्हणटालो दे आर द पिलर्स ऑफ GCA. Any message to the voters from your side as candidate? आमी क्लबच्याकडे सगळ्यांनी भोवल्या आणि वी आर कॉन्फिडंट दॅट दे वील वोट फॉर अस. थँक्यू. थँक्यू. विड्रॉवल आशिल्ले आनी अशें आयकलां की 13 कॅन्डिडेट्स आर इन द फ्री. करेक्ट. सो नाव द पिक्चर इज क्लियर कोण बाबा लढटले ते. सो युअर से नाव. म्हाका दिसता पिक्चर क्लियर जाला. सगळ्यांची विड्रॉवल जाल्ली आसा. आमच्या वाटेंतल्यान एक स्ट्रॉंग पॅनल दिलेलें आसा. अशे लोक आसा पॅनलान जे क्लबांतल्यान वयर सरलेले आसा, क्रिकेटीक कॉन्ट्रिब्यूट केलेले लोक आसा आणि मेहनत करून क्रिकेट केलेले आपल्या गांवांनी लोक आसा. सो हे लोक नक्कीच हांव पॉझिटिव्ह आसा आणि हे लोक डेफिनेटली आमचे पॅनल आहा ते फूल फ्लेज जिखतले, बऱ्या मार्जिनान जिखतले अँड दे वील वर्क द नेक्स्ट 3 years अंडर द प्रेसिडेंटशीप ऑफ महेश देसाय टू डेव्हलप क्रिकेट इन द स्टेट ऑफ गोवा. फाटले कितले दीस पळयला आमी तूं मे जायत आसा. यो स्टेटमेंट केम तिणीन स्टेटमेंट तुमच्या वयर केले. तुमी 80% म्हटले, तिणी म्हटले वेट अँड वॉच. सो हाऊ डू यू सी दॅट? म्हाका दिसता एक फक्त म्हाज्या मनान अजूनय हें उरला, खंत उरला ती म्हटल्यार हांवें जे डिबेटाक सांगलेले ते डिबेटा खातीर कोणीच म्हाका रिप्लाय करूंक ना. आय थिंक इट इज मातसो हांव अपसेट जालो बिकॉज म्हाका दिसता की डेमोक्रेसीन हें जावप गरजेचें. त्या खातीर हांवें तांकां आव्हान केल्लें बट अनफॉर्च्युनेटली कोणी एक्सेप्ट करूंक ना. हांव अजूनय रावलां. इलेक्शनाक थोडे दीस उरला. सो म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी तेणी जर विचार केलो की क्लबांच्या फुड्यान येवन आपलें विजन मांडचें जाल्यार म्हाज्या कडेन डिबेटी घेतले ते, आमच्या पॅनलाय कडेन डिबेटी घेतले आणि तितून म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी एक आयडिया गावतली क्लबांक कशें वोट करपाचें. स्टील ओपन फॉर नेगोशिएशन्स अजून उरले आतां? नो, इट इज नाव क्लोज. देर इज नो नेगोशिएशन हियर. कित्याक आमी आयकल्लें कोण विड्रॉ जावंक शकता आनी अशें बा म्हणून. आतां ती टायम जालेलो आसा, विड्रॉवलाचो टायम जालेलो आसा. सो नांव येतलीच ती आतां कॅन्डिडेट म्हणून आसतलेच ते. आतां जालें, आमचें पॅनलूय जालेलें आसा. तुमकां आमचे पॅनलाचे सगळे इन्फॉर्मेशनूय गावतले, ते तुमी पब्लीश करूं शकता. सो नांव सांगशी फिक्स आसा. प्रेसिडेंटा खातीर महेश देसाय सर रावलेले आसा. आमचे सेक्रेटरी तुळशीदास शेटये आसा. वायस प्रेसिडेंटा खातीर परेश फडटे आसा. ट्रेजररा खातीर अब्दुल माजीद आसा. जॉयंट सेक्रेटरी खातीर आमचे अनंत नायक आसा आणि मेंबरा खातीर महेश बेकी आसा. सगळे जे रावला ते क्लबांतल्यान वयर येयल्ले लोक आसा, क्रिकेटी खातीर काम केलेले लोक आसा, कॉन्ट्रिब्यूट केलेले लोक आसा आणि डेफिनेटली क्लब हांकां वळखतात. क्लब हेंच्या कडेन क्लबांचो पर्सनल रिलेशन आसा सगळ्यां कडेन बिकॉज इतली वर्सां ते ह्या सर्कलान आसा आनी ह्या फिल्डान आसा. सो नक्की हे एक स्ट्रॉंग पॅनल आसतलें आणि हे पॅनल भरघोस मतांनी जिखतले. यू स्टील मेंटेन युअर स्टेटमेंट ऑफ सेइंग दॅट आमी 80% वयर? डेफिनेटली. आयजूच न्हू पण हांव जेन्ना तुमकां मेळटलो 16 तारखेर तुमीच विचारतले म्हाका की तूं इतलो कॉन्फिडंट आसलो आनी तुजो नंबर इतलो एक्युरेट कसो येयलो काय म्हणून. हो नंबर एक्युरेट म्हणून 16 तारखेक तुमकां कळटलो. तुमकां दिसता जेन्ना आयज सगळे क्लियर जालेले आसा, 13 कॅन्डिडेट्स देखून म्हणलेले आसत जाल्यार ही इलेक्शन अनपोज जावपाचें वो ह्या इलेक्शनाक फुडें अशें वचपाचें गरज आशिल्ली म्हणून? म्हाका दिसता सांगलें हांवें तशें डेमोक्रेसी भितर सगळ्यांक रायट आसता इलेक्शन कंटेस्ट करपाचो. तांकां मे बी दिसता आसतलें की तेंच्या कडेन आसा नंबर्स म्हणून अँड इट इज द ग्रावंड इज ओपन फॉर देम. दे आर ऑन द फील्ड रायट नाव आनी मॅच जातली. फुडें 3-4 दीस उरला. सो मॅच खेळया आनी पळोवया रिजल्ट कितें आसा तो.
वॉट वूड बी युअर मेसेज टू द वोटर्स नाव? 107 क्लब्स आसा, तुका खबर आसतली. सो वॉट वूड बी युअर मेसेज अगेन? माय मेसेज इज ओनली वन थिंग, इज दॅट जे कोण इलेक्शनाक रावला तेंचे बॅकग्रावंड पळयात, तेंच्यांनी क्रिकेटी कडेन कितें कितें कॉन्ट्रिब्युशन केलां तें पळयात, तेंची हिस्ट्री पळयात की तेंच्यांनी क्रिकेट खेळोंक ना, क्रिकेटी कडेन कशें कॉन्ट्रिब्यूट केलां. स्पेशली क्लबांतल्यान कोण वयर सरला ते लोक आमी दिला, ते तुमी नोट करात. दुसऱ्या पॅनलान असे लोक आसतले जे मे बी क्लबां कडेन एफिलेटेड नासतले खुबश्या वाटेन, ते खंयच्यान ना खंयच्यान तरी हँडपिक करून बॅकडोर एंट्री घेवपाक सद्या सोदतात थ्रू सम पॉलिटिकल मायलेज. पण क्लबांनी हे विचार करचे की खरें क्रिकेट म्हणटा ते कोण करूं शकता, ग्रासरूट लेवलार क्रिकेट डेव्हलपमेंट कोण करूं शकता, आनी कोणा कडेन विजन आसा हे करपा खातीर आनी कोणा वांगडा सपोर्ट आसा, ते सगळे फॅक्टर्स क्लबांनी पळोवचे आनी क्लबांनी वोट करचे. सर थँक्यू तुमकां तुमचो टायम दिलो म्हणून. आनी GC इलेक्शन्स ऑलमोस्ट आयज कॅन्डिडेट्स फायनलायज जाल्या म्हणल्यार जाता. आनी यो पॅनल इज दे, दुसरो पॅनल आसा, कोणूय कितें म्हणून चेतन देसाय ना म्हणून, चेतन देसाय GC आहा थिंगा क्रिकेट आहा थिंगा चेतन देसाय आसा. आनी हो पॅनल पळयत जाल्यार हाव डू यू सी हे कॉन्टेस्ट? This will be one-sided contest. इतले कॉन्फिडन्स तुमकां? Yeah, we are very confident, and I tell you, we will cross the maximum mark this time because all the clubs are with us. The contestants who are contesting, they themselves have a club, and the opposite panel which is there, in fact, some of their members do not have even one club with them, and with what hope they are contesting, I don't know. Only God knows how much they will get and how they are going to survive. एक आमी हितून पळयलां की जे तुमच्या बराबर आशिल्ले ते आयज ना आनी एक फाटीं तशेंच जाल्लें, हें कितें? ही GCA कित्याक एकदां GCAन भितर आयलो की प्रत्येकाक दिसता की आपूण खूब वर्सां रावपाक जाय म्हणून. दूख लागता? दूख अशें ना, तें आमकां संवय जाल्ली आसा आतां. आनी जो आमच्या बरोबर आशिल्लो ताकाय दिसता की आपुणूय खुबशे गोश्टी करूंक शकता, पूण आमी तांकां इतली हेल्प केल्या आनी तांकां आमच्या भितर दवरले, वाडयले, पूण तांकां ताजो अर्थ समजना. सो तांकां कळटलें आनी थोडे दिसांनी. लास्ट टायम एका हितून वोटान तुमचो भाव हें जालेलो, सो दीस टायम अशें कितें चान्सीस उरल्या अशें कांयच ना, सगळेंच उलयतालो? तूं सारको कितें उलोवपाचें पळय न्हय तें घालून काडटा. जेन्ना हांवें तुका सांगलें आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट म्हणून, एक मताचें आनी प्रश्नूच येना न्हय. सो आय एम टेलिंग यू वन्स अगेन. नो, बिकॉज एवरी नाव एंड देन तुमच्या फाटल्या दिसांनी विपुलान म्हटलें 80%, त्या सायडीच्यान महेशान म्हटलें वेट एंड वॉच, कितें जाता पळय तें दाखयता, गमतलें. When Vipul is saying 80% and somebody is saying wait and watch, then let him wait and watch. We are very confident, I told you. All 6 members will be from your side? Absolutely, with absolute majority. Thank you.